उज्या बद्दल कॉल आमकां 6:39 मिनटांनी म्हापसा कंट्रोल रुमाक आयले आनी आमी इमिडिएट टर्नआउट केलो. थिवी धामांड्यांक गोठ्याक उजो पेटला म्हणून आमी इमिडिएट टर्नआउट केल्या बरोबर आमी थिंगा पावल्या बरोबर आमी अशें दिसता जालें की गोरवां भितर आसली ती आमी गोरवां पयलीं आमी सेफ केली, सोडयली तांकां सगळ्यांक आनी ओपन प्लेसीर धाडली शेतान. आमकां मेन हेतू आसलो की गोरवां सेफ करप. फर्स्ट आमी ते गोरवां सेफ केली, मागीर उजो पालोवपाक आमी स्टार्ट केले. उजो पालपाक आमकां 2 गाडी लागली, एक म्हापसाची आनी एक परवरची आमी आपयली, प्लस तेंचे बांयचें उदक आमी यूज केलें आनी अख्खो कड्डाचो आनी भितर कराड भरलेले 4 ट्रकाचे पेणये आशिल्ले ते आमी उज्यान लासताल ते आमी पालयले आनी अख्खो उजो गोठ्याचो पालयलो. कितल्यांक लागलो उजो? 6:39 मिनटांनी कॉल येयल्ले. कितें उजो कसो कितें गोठ्यान लागलो? तो सकयल दुकटी म्हणटा जाणा ती घातलेली, ती वयर फ्लेम लागली तांकां, त्या कारणाक लागून सगळो गोठ्याक उरलो. ओके, कितें म्हशी आसल्यो भितर? म्हशी आसले, 11 म्हशी आसले. ते आमी पयलीं आमचें काम आसलें ते तांकां सेफ करपाक, ते आमी तांकां सोडयले आनी ओपन प्लेसीर शेतान हें केलें, रिलीज केलें. आनी मागीर उजो पालपाक स्टार्ट केलो. हितून आतां कितें कितें उरपालें सगळें? हितून तेंचे पेणये, जे कड्डाचे पेणये म्हणटा ते लासले, प्लस तेंचे वांशे, फ्लोर आशिल्लो तेजो लाकडाचो तो जळो आनी सायडीचे जे हें करता ते गोठ्याक सायडीक ते सपोर्टींग करतात ते जवळ तेंचे लाकडाचे. एप्रोक्सिमेटली 90,000 वयर जातले. म्हणजे उजो इतलो भयानक आसलो की 2-3 गाडयो लागल्यो. धुंवर येतालो न्हू, आमी जितलो भायर उडयता तितलो धुंवर येतालो, त्या खातीर आमी दुसरी गाडी आपयली की आमकां एक सपोर्टाक म्हणून. सद्या कंट्रोलान येयलो आसा.